पार्टीचा लाईव्ह घेता बारीक बारीक सगळ्यांचीच घे. साहेब आज तुम्ही कॅम्पेनिंग स्टार्ट केल्लें आहा कितें सांगचें दिसता तुमकां? आयज हांव सालय आनी गांगोज ह्या वॉर्डाचेर कॅम्पेनिंग स्टार्ट केल्ली आसा. म्हाज्या वांगडा सगळे म्हजे सपोर्टर आसा. सालवादोर दमन पंचायतीचो पयलींचो सरपंच आनी आतांचो डेप्युटी सरपंच बाब राजेश सावयकर म्हजो बरो गट मित्र, तो आयज ह्या कॅम्पेनिंगाक म्हज्या बरोबर येयल्लो आसा. तसोच आमच्या सालवादोर पंचायतीचो एक्स डेप्युटी सरपंच आनी आतांचो पंचायत मेंबर दत्ताराम रेडकर होय हांगा ह्या कॅम्पेनिंगाक तेणें भाग घेतलेलो आसा. तशेंच आमची सुकूरची पंचायत मेंबर आनी हांगासरले ते चेडू तेचो मिस्टर आसा संदीप मांद्रेकर, तो हांगासरलो जावूय आनी पयलींचो एक्स सरपंच सुकूरचो ती सुद्दां हांगासर आपलो टायम काडून ह्या कॅम्पेनिंगाक म्हज्या बरोबर येयल्ली आसा. तशेंच आमचे रिना फेर्नांडीस जे पयलींचे डेप्युटी सरपंच सालवादोर दमन पंचायतीचे आनी आतांचे पंचायत मेंबर हे सुद्दां ह्या कॅम्पेनिंगाक हजर आसा. तशेंच म्हाजे सगळे वांगडी बरे फ्रेंड सपोर्टर वोटर हांव म्हणना, कित्याक सगळे सपोर्टर जेन्ना बरोबर आसता तेन्ना काम करपाकूय मजा येता आनी कॅन्डिडेट हो आसता तो स्वताहून रावप नासता, तो सगळ्या सपोर्टरांनी वांगड्यांनी काडप आसता. आनी एक म्हाका तेचो खूब आनंद जाता की सगळ्यांनी मेळून म्हाका हो कॅन्डिडेट म्हणून आयज जिल्हा पंचायत एका इलेक्शनाक काडलेलो आसा. त्याच प्रमाणे भारतीय जनता पार्टीचे हांव आभार मानता. तशेंच आमचो भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेशाध्यक्ष श्री दामोदर नायकजी यांचे हांव आभार मानता. तशेंच आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी यांचेय हांव आभार मानता. तसोच आमचो पर्वरी मतदारसंघाचो माननीय आमदार आनी गोंय राज्याचो मंत्री बाब रोहन खंवटे यांचेय हांव आभार मानता. आयज कॅम्पेनिंग करता आसतना हाऊस टू हाऊस खूब बरें दिसलें. सगळ्यां कडल्यान रिस्पॉन्स बरो आसा. जायत्या जाणांनी सांगलां तूं हांगा येवपाची सुद्दां गरज ना, आमकां खबर आसा तूं सरपंच आसतना कितलें बरें काम केल्लें आहा आनी आमकां खात्री आसा की जिल्हा पंचायतीकूय तूं रावून बरें काम करतलो म्हणून. आणि तुम्ही सद्याचे वॉर्ड कंप्लीट केल्या, आता फाल्यांच्या दिसा तुम्ही खंयच्या वॉर्डाक वयतले, कितें आहा प्लॅन? फाल्यांचो आज येवन आमी प्लान करूं ना. आमच्या मदीं आमचो किटला जो हे आसा वॉर्ड आसा तेचो वॉर्ड मेंबर राजेश सावयकर आसा, तेचे कडेन डिस्कस आयज करतलो आनी त्या प्रमाणे जर फाल्यां जाता किटला जाल्यार फाल्यां किटलाचो वॉर्ड आमी घेतले. तेव्हा तुम्ही हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? तो सगळ्या सपोर्टरांनी वांगड्यांनी काडप आसता आनी एक म्हाका तेचो खूब आनंद जाता की सगळ्यांनी मेळून म्हाका हो कॅन्डिडेट म्हणून आयज जिल्हा पंचायत एका इलेक्शनाक काडलेलो आसा. त्याच प्रमाणे भारतीय जनता पार्टीचे हांव आभार मानता. तशेंच आमचो भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेशाध्यक्ष श्री दामोदर नायकजी यांचेय हांव आभार मानता. तशेंच आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी यांचेय हांव आभार मानता. तसोच आमचो पर्वरी मतदारसंघाचो माननीय आमदार आनी गोंय राज्याचो मंत्री बाब रोहन खंवटे यांचेय हांव आभार मानता. आयज कॅम्पेनिंग करता आसतना हाऊस टू हाऊस खूब बरें दिसलें. सगळ्यां कडल्यान रिस्पॉन्स बरो आसा. जायत्या जाणांनी सांगलां तूं हांगा येवपाची सुद्दां गरज ना, आमकां खबर आसा तूं सरपंच आसतना कितलें बरें काम केल्लें आहा आनी आमकां खात्री आसा की जिल्हा पंचायतीकूय तूं रावून बरें काम करतलो म्हणून. आणि तुम्ही सद्याचे वॉर्ड कंप्लीट केल्या, आता फाल्यांच्या दिसा तुम्ही खंयच्या वॉर्डाक वयतले, कितें आहा प्लॅन? फाल्यांचो आज येवन आमी प्लान करूं ना. आमच्या मदीं आमचो किटला जो हे आसा वॉर्ड आसा तेचो वॉर्ड मेंबर राजेश सावयकर आसा, तेचे कडेन डिस्कस आयज करतलो आनी त्या प्रमाणे जर फाल्यां जाता किटला जाल्यार फाल्यां किटलाचो वॉर्ड आमी घेतले. तेव्हा तुम्ही हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? आमचें दिसता म्हणजे तो म्हाजो पयलो मित्र, हांवें ताका प्रपोज केल्लो तूं रावता राव म्हणून. आमी तुका फूल सपोर्ट आहा म्हणून सांगलो ताका. आनी आमी भारतीय जनता पार्टीचे पयली पासून कार्यकर्ते आहा. ते पार्टीक आमी पार्टीक रावंकूच जाय आमकां, तेन्ना आमचो फूल सपोर्ट आहा ताका. भारतीय जनता पक्षाचा जय हो, संगीबाईचा जय हो. तेव्हा तुमकां कितें सांगचें दिसता, तुम्ही हांगासर आहा सद्या? आमी भारतीय जनता पार्टी पक्षाक आमी सगळे हे करता, सपोर्ट करता. तसोच आमकां कॅन्डिडेट आमचो संदीप सावयकर आमचो मित्र तो ताका दिल्लो आसा, त्या प्रमाणे आमी ताका फूल सपोर्ट करून आमी ताका भरघोस मतांनी निवडून हाडटले. अशेंच तेणें आमकां सगळे सदांच सपोर्ट करचो फुडें, हें हांव मागता तेंचे कडेन. हेमंत खंय? आयज आमी हांगा जमलेली आसा. खूब खोशी भोगता
की आयज म्हजो भाव हांवें सदांच मानला संदीपाक. तो झेडपीच्या इलेक्शनाक उबो रावता आणि तशेंच गेले 3 टर्म हांवें तांच्या बरोबर काम केलां आणि खरेंच मन लावन आणि खूब जिवाक कास्तीक घेवन ताणें लोकां खातीर आमी वावुरलेली आसा. तशेंच आमच्या MLAच्या आणि BJP हेज्या नंतर हो गेलो टर्म आमी खूब काम केलां आणि लोकां बरोबर आमी सदांच उबी आसा. लोकांक जाय तेच केलां, लोकांक जाय तेच करतले हे संदीपान आपल्या हातूनय सांगलां. सो मागता की लोकांनी जे अशे आज आमच्या वांगडा उबे सदांच उबे रावचे आणि संदीपाक खुबश्या मतांनी जिखून हाडचो. इतलीच म्हजी 2 उतरां आणि लोकां कडेन अपील की सदांच आमच्या बरोबर रावचे आणि कितें आसा तें उलोवन फुडें आमी गांवाची आमची उदरगत करपाची. थँक्यू. गुड इवनिंग. हांव सुकुडचे पंच मेंबर साची मांजरेकर आणि हांव हांगल्ले चेडूं. सो हांव बाई खातीर मुद्दाम हांगर येयलां आमच्या लोकांक सगळ्यांक सांगपाक, कित्याक तेज्या फाटल्यान रावन ताका निवडून हाडा म्हणून आणि भरपूर मतांनी निवडून हाडा. आणि जेन्ना कावंटींग आसतलें न्हू तेन्ना हांगच्यान आमकां भरपूर लीड जाय ह्या लोकां कडच्यान आमच्या. आनी पर्सनली म्हाका लोक सगळो बरो आसा, कित्याक म्हाजी आवय सुद्दां पयलीं पंचायतीन आसलेली साले पंचायतीन. सो आमकां बरो हांगर रिस्पेक्ट आनी सगळें आसा. तितूंतल्यान हांव म्हणटा कित्याक बाईक आमच्या फूल सपोर्ट दिवन भरघोस मतांनी निवडून हाडपाचें. 7 ते 2012 माझी मिसेस सरपंच जाल्लेली तेन्ना आमच्या हितून ग्रुपान संदीप साळगांवकर आसलेलो मेंबर पंचायतीचो. आनी तेन्नाच्यान तो सतत पंचायत मेंबर तो सरपंच जाल्लेलो आहा आनी तेणें भरपूर कामां केल्लीं ह्या वाड्याक. आनी आतां हे फाट तो झेडपीक रावलेलो आहा तेन्ना आमचो फूल सपोर्ट ताका तेज्या फाटल्यान आहा. कंप्लीट करूया. नमस्कार, हांव हेमंत बोरकर. हेजे पयलीं 2 टर्म हांव संदीपा बरोबर पंचायतीन आसलो पंच मेंबर म्हणून. म्हाज्या टर्मान तो सरपंच आसलो. सरपंचान हांवें भरपूर कामां केल्या. ही आमी हांवें तरी स्वता तेजी बरोबर रावन हांवें कामां करून पळयल्या कशी केल्या, कितें केल्या पळय ती. अजुनूय तो पंच मेंबर आहा. पंच मेंबराची कामां तेजी चालूच आसा. आतां तो झेडपी फॉर्म भरलेले आहा. त्या प्रमाणे झेडपीची कामां तो तेच भशेन करतलो. तेज्या बरोबर सपोर्टाक रोहन सरी आहा. बाकीचे सगळे BJPचे आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आहात. आनी आमचे सगळे फूल साल्वादोर दुमोन आनी साले आनी गांगूज दोनूय वाड्याचे भरपूर मतांनी आमी ताका वोटींग करून विजेता करतले हे 100%. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो.